नमस्कार गोंयकारांनो. नीज गोवाच्या ह्या एपिसोडान तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. आयज जागतीक गोवा दीस. हो दीस आमचे जे भाव परदेशांत काम करता, कामा धंद्या निमतान थंय सेटल जाल्या, ते खूब मोठ्या उमेदीन मनयता. बाहरीन, UK, कतार आणि ऑस्ट्रेलिया अशा देशांनी जे आमचे गोंयकार भाव सेटल जाल्या किंवा ज्या कामा धंद्या निमतान थंय गेल्या, तांकां ह्या दिसाचें खूब अप्रूप, तांकां हो दीस खूब मोगाचो. हो दीस मनोवपा खातीर ते सगळे खुबशे अशे किलोमिटरचे अंतर, म्हणजे शेकड्यांनी किलोमिटर अंतर पार करून, म्हणजे क्रॉस करून ते ज्या जाग्यार तो मनयता थंय येता. ते एकामेकाक मेळटा गोंयकार आनी एकामेकाक एक आश्वासन दिता की बऱ्या फुडाराचें. हो आमी जेन्ना गोंयचो फुडार म्हणटा तेन्ना तातूंत गोंयची संस्कृती येता, गोंयचें सांस्कृतीक दायज येता, गोंयचें संगीत येता, गोंयचें तियात्र येता, गोंयचें पर्यावरण येता, गोंयचे न्हंय, गोंयचीं शेतां, गोंयचे दोंगर, हे सगळे येता. आनी हे गोंयकारांक सदांच मना पासून दिसता की हें अशेंच फुडल्या कितलींशींच जनरेशनां हें अशें उरपाक जाय आमच्या जनरेशना खातीर. आयज ज्या गतीन, ज्या पद्दतीन गोंय एक वेगळ्या आपली ओळख विसरपाच्या किंवा ओळख वगडावपाच्या दिशेन जी वाटचाल करता, ताची खूब जाणांक चिंता आसा. आनी आमी जितले गोंयांत रावन जितली गोंयची चिंता करता, ताच्या परस कितलीशीच चिंता जे आमचे भाव जे परदेशांत रावल्यात, जे परदेशांत काम करतात, तांकां चिंता आसा. गोंयांत कितेंय खट्ट जालें जाल्यार आवाज थंय मेरेन पावता, तांच्या काना मेरेन पावता आनी ते अस्वस्थ जाता. कांय वेळार आमकां दिसता की ते ओवर रिएक्ट जाता किंवा तांची अपेक्षा चड वाडटा किंवा ते चड उलयता किंवा ते चड विरोध करता, असो एक सूर कांय जाण, खास करून राजकारणी, तो व्यक्त करता. पूण भावांनो, तशें ना. सदांच आमकां दिसता की गोंयचेर जो कोण मोग करता, जो मनीस हांगा हे मातयेंत ल्हानाचो मोठो जाला, जाणी गोंयचे एका टायमार गोंयचे बरे दीस पळयल्या, गोंय हें गोंयकारां खातीर आशिल्लें ते दीस पळयल्या. आनी आयज ज्या तरेन, ज्या स्पिडीन गोंय आपली जी ओळख वगडायता, ताची तांकां चिंता जाता. पयर विधानसभेंत जेन्ना एका विशया वयल्यान चर्चा चलताली, तेन्ना आमचे मंत्री मॉविन गुदिन्होन एक कमेंट पास केलो की तांकां उलोवपाक कितें, ते थंय रावता आनी हांगच्यो गजाली उलयता, ते थंय रावता आनी हांगा विरोध करता. आमी कितें करपाक जाय, कितें बरें करपाक जाय, आमकां खबर आसा. तुमी आमकां शाणपणां सांगपाची गरज ना. हें ते उद्देशून उलयताले कोणाक, तर हेच आमचे भावांक, जे गोंयचें बरें चिंतता, गोंयचेर मोग करता. पयस रावले तरी गोंयची भूंय ही आपल्या आवय भशेन मानता, तांकां उद्देशून ते उलयताले. आतां एक गोश्ट सगळ्यांनी विचारान घेवपाक जाय की हे लोक गोंय सोडून गेले कित्याक. ते परमनंट वचूना, ते कामा धंद्या निमतान हांगा तांकां रोजगार ना, हांगा तांकां भवितव्य ना, तेन्ना आपले खंय तरी रोजी रोटी सोदपा खातीर ते जगाच्या पाठीर गेले. आनी सगळे कडेन एक बरें नांव करून आयज ते सगळे कडेन रावल्या. ते आपल्या भुरग्या बाळांक बरें शिक्षण दिता, तांचें भविश्य घडयता. आनी आमकां हांगा जेन्ना ते थंय काम करता तेन्ना हांगा आपल्या कुटुंबाची काळजी घेवपाकूय ते विसरना. आपली कुटुंबाची काळजी घेता आसतना जेन्ना ते हांगा मदत म्हणून आपली जी कितें कमाईचो एक भाग हांगा धाडटा, तेन्ना खास करून आमचे बँको म्हणा की हांगची अर्थवेवस्था ते तरून व्हरता, हें आमी विसरता. आमी उठसूट तांचेर टिका करता. ती टिका करता आसतना आमी विचारूय करना की आमी कोणाचेर टिका करता. गोंयकार मनीस जर गोंयचीच चिंता करता जाल्यार तातूंत चुकीचें कितें, गैर कितें आसा. गोंयचो मनीस जेन्ना इतल्या हजारांनी किलोमिटर पयस रावता आनी जागतीक गोवा दीस म्हणून जेन्ना ते मनोवपा खातीर एकठांय जमता, हाचे वयल्यान तांची जी देशभक्ती म्हणा किंवा ह्या भुंये बद्दलची तांची जी आस आसा, ती आमकां दिश्टी पडटा. ते प्रेम आमकां दिश्टी पडटा, तो मोग आमकां दिश्टी पडटा.
आमी तो पळयनासतना आमी खंय तरी टिका करता आनी ताका एक राजकीय आमी ताका एक रंग, एक रूप, एक नांव दिवपाचो आमी यत्न करता. तें चुकीचें आसा. जागतीक गोवा दीस हो मनयता आसतना आमचे जे भाव आसा त्या कार्यक्रमांनी खास करून वेगवेगळे तरेचे जे मांडे आसा, बाकीचे तियात्रां आसा, आमी थंय जेन्ना ते जमता तेन्ना प्रत्येक जाण काही उखाणी घालता, ताजी स्पर्धा आसता. अशे वेगवेगळे स्पर्धा ते थंय घेता आनी गोंयकारपण एक जागे परत करपाचो तांचो यत्न आसता. आयज तो दीस आसा. सादारणपणान 20 ऑगस्ट 1992 ह्या दिसा कोंकणीक ही आमची राष्ट्रीय भाशा, म्हणजे ज्यो बाकीच्यो राष्ट्रीय भाशा तातूंत कोंकणीचें नांव तातूंत एक आस्पाव जालो कोंकणीचो. आनी आमकां एक धिटाय आयली आनी आमकां एक अधिकार मेळ्ळो, आमकां एक हक्क मेळ्ळो. तो दीस हो आमच्या गोंयच्या दृश्टीन आनी भाशेच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आमी भाग्यवान अशें ह्या लोकांक दिसलें आनी 20 ऑगस्ट 2000 ह्या दिसा सावन रेने बारेटो हाच्या फुडारपणा सकयल जागतीक गोवा दीस हो साजरो करपाचे सुरू जाले. तो दीस फाटली आतां 25 वर्सां जाली. हो तो दीस दर वर्सा मोठ्या उमेदीन आमचे गोंयकार भाव हे साजरो करतात. आमी गोंयांत आसा, आमचे भाव भायर आसा, तरी ते आमचे खूब लागचे आसा. आमी तांचे खूब लागचे आसा. ही भूंय तांच्या लागची आसा, तांच्या काळजाच्या लागीं आसा. आमी जेन्ना कितें उलयता तांचे बद्दल आमी एक कमेंट करता तेन्ना म्हाका दिसता की आमी सांबाळून उलोवपाक जाय. आमी कमी पडले, सरकार कमी पडलें तांकां नोकऱ्यो दिवपाक, तांकां एक वेवसाय दिवपाक आमी कमी पडले म्हणून ते गेले. हांगा जर सगळें आशिल्लें जाल्यार ते वचचे नाशिल्ले, ते हांगाच रावतले आशिल्ले. ते आपले इच्छेन गेले अशें ना. कांय जाण गेले आसतले एक आपलो करियर करपाक आनी बरो फ्युचर तयार करपाक. कांय जाण गेल्या ते हांगा कांय ना म्हणूनच गेल्या, हें आमी विसरता. गोंय हें जर आमकां फुडें गोंया भशेनच उरपाक जाय जाल्यार गोंयची चिंता जशी आमी करता तशी सगळ्यांनीच करपाक जाय. आनी ती जापसालदारकी आमचे हे भाव सगळे बरे तरेन निभावन व्हरता. गोंयचे इतले बरे चिंतपी हे पूत हे आमकां सगळे प्रिय आसा. तुमी जे थंय कितें करता, तुमी जे थंय नांव कमयता, तुमी थंय वेगवेगळे पोजिशनाचेर, सामाजीक पोजिशनाचेर आसा. सो ह्या सगळ्यांचो आमकांय अभिमान आसा, आमकांय तुमचो स्वाभिमान आसा. तुमी अशेंच करत रावा भावानो. कोण कितें उलयता, कोण कशी टिका करता, कोण कशे आरोप करता ते ताजी तुमी खूब चिंता बाळगुपाची कारण ना. गोंय हें सगळ्यां खातीर आसा. गोंय हें जशें जितलें गोंयांत रावन म्हजें तितलेंच भायर रावन सुद्दां गोंय तुमचें. हांव हांगाच थांबतां. गोंय जागतीक गोंय दिसाच्या निमतान तुमकां सगळ्यांक परबी. अशेंच तुमचो मोग गोंया बद्दल दवरा, गोंया विशीं दवरा आनी गोंयचें नांव अशेंच तुमी वयर काडा. धन्यवाद. परत एकदां नव्या एपिसोडान मेळया ह्याच चॅनलात आनी ह्याच व्यासपीठाचेर.